भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना उतार म्हणटा की जॉन चॅप्टर 1:29 प्रत्येक जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 21:20 आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळी आमकां म्हणटा की पळया दुसऱ्या दिसा आपणासरशीन येतल्या जेजू पळोवन जुवावन म्हणले स्थानीक जुवान म्हणले सगळे लोक त्या स्वते स्नान पवित्र स्नान घेवन जुवांच्या मुखार उबे आसता आसतना जेजू पळोवन स्थानीक जुवां अशें म्हणटा की पळया ही देवाची शेळी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. पळया ही देवाची शेळी. आज देवाची शेळी जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक आज आमी अनुभव करूंक जाय. सकाळीच्या वेळा ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची शेळी जावन प्रत्येक तरा मनशाकुळाच्या पाताक आपणाचेर घेवन आज मनशाकुळ सुटका आनी सोडवून दिल्या ते जेजूक अर्घ दिवंक ह्या सकाळीच्या आमी जमल्या. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें हर एक सकाळी आमचे जिविताचे पातां काडन आमकां शांती आनी समाधान दिवचें ते जेजूक आज आमी स्वागत करूंक जाय आमच्या काळजांत. कित्याक स्थानीक जावन म्हणटा पळया ही देवाची शेळी. ही देवाची शेळी पळय ही देवाची स्थानीक जावन सांगत आसता की जेजू येवचेर आसा आनी कितें म्हूण सांगितलें स्थानीक जावन आपणाकच खाल्याक सकला करता आपणच खालतो करता आनी जेजू वर्ते करून म्हणटा की पळय ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. त्या खातीर परतून जेजू म्हणटा पळया हांवें जायते फुडें उतार म्हणला जॉन चॅप्टर 6:35 एकडी वाचचे आमी. जेजून तांकां सांगले जेजून तांकां म्हळें हांवूच तो जिविताचो उंडो. तो जिविताचो उंडो. ही देवाची शेळी जिविताचो उंडो. मागीर मुखार म्हजे सरशी येता तो म्हजे सरशीन येता तो केदींच बुकेवचो ना. मोगाशनो एक आपुरबायेचें घडीत एक टेस्ट मनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. थोडी जाणां म्हणटा ती ब्रदर आमकां सांगूंक जायना नांव काडनासतना इवन खंयचेय मेन्शन आमचे टेस्ट मनी तूं सांग. एक तरणाटो सुमार 24 years तरणाटो जिवितांत वायट संवय आसता वायट गुण आसता हे वायट पिडा म्हणटात म्हळ्यार कुडीची पिडा न्ही एक आत्मीक पिडा संवयेची पिडा जायत्या सुवाते तो मागण्याक वेतलो आनी ह्या पिडे संवयेच्या पिडेंत भायर येवंक जायते तो प्रयत्न करतलो. कितले प्रयत्न केल्यार ताचें जावना जाल्यार ती कूड अस्कत जाल्ल्या कारणान खातीर त्या बंद पासून तो परतून सांपडटालो.
म्हज्या मगचे न्हू एक दीस एका कन्वेन्शना म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणून ब्रदर 2 मिनटां म्हाका उलोवंक आसा ही म्हजी अस्कत काय जावन आसा हांवें कितें करचें हांवें कसो म्हणलें जॉन चॅप्टर 6:35 वास जॉन चॅप्टर 6:35 परतून म्हणजे जेजून तांकां सांगलें जेजून ताका म्हणलें हांवूच तो जिवीत सोडलो तो जिवीत जेजून ताका त्या भुरग्याक म्हणलें हांवच तो जिवीत सोडलो जिवीत सोडलो आज जिवितांत कितें वैरपण जाते आसा तूं जिवीत हल्ल्या बरी जाते आसा तूं जिवितांत आज कितें गे कणवळटे आसय तूं खंयच्याय वस्तू सांपडटे आसय हांव जिवीत उंडो तुजी जिवीत आज हे कश्टाच्या परिस्थितीत सांपडना आसा तूं जिवीत अस्कतकायच्या पावंड्यार आसा जावं फुरो लैंगीक संवय जावं फुरो बेबदेपण जावं फुरो मास्टरपेशन जावं फुरो म्हज्या मगची खंयची एक नाका जाली पितरपणाची संवय जावं फुरो व्हडली संवसारांत भितरीची संवय जावं फुरो आज भितर आज सांपडोन आसा थंय तुका भायर येवंक जायना त्यातिर आयजाय 60:1 म्हणटकी उठून परजळीक जा कित्याक तुजो उजवाड जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटकी जेजू जावन आसा तुज्या जिविताचो उजवाड आज त्या उजवाडा लागीं तूं आयले वयस जाल्यार तुज्या भितर आसतो काळोख दावडोची पदवी ते जेजूक आसा जावं फुरो खंयची अस्कत काय आज मनशाकूळ आमी कितळ अस्कतकायच्या पावंड्यार आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आज जायते न्हू कंगाल जाल्या जायते पटी आमी हल्ल्या बरी जाल्या आज त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव जिविताचो उजवाड जावन आसा हांव जिविताचो उंडो जावन आसा तुज्या जिवितांत खरो उजवाड घेवन हांव आयला कित्याक तुवें काळोखान सांपडोंक नजो तुवें काळोखाच्या वाटेर सरोंक नजो काळोखाच्या निर्फळ कामाक तुवें हात घालूंक नजो कित्याक हांव तुका सासणी जीव दिवंक आयला पळय परतून वाचचें आमी तें जेजून तांकां सांगलें हांवच तो जिवीत उंडो हांव जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता कोण म्हजे सरशीन येता तो केदींच बुक्यो सोना देस बुक्यो सोना प्रत्येक तरान सामारिया स्त्री दनपाराच्या उदक व्हरूंक आयिल्ल्या वेळा तिचे भितर अस्कत काय असते ते जिवितां कितें अस्तित्व जावन आसलें जावं फुरो ते जिवितां कितें सोडवणें जावन आसलें ते जिवितां कितें एक संवयेचे सक्ते सांपडली जावंकी पुरो जावं फुरो अडकळेक सांपडली जावंकी पुरो जावं फुरो बनपस सांपडली जावंकी पुरो जावं फुरो इराऱ्याक सांपडली जावं फुरो तिका लोकां मगर मुखामोळ दाखोवंक कश्ट मारतलेय जावं पुरो म्हज्या तसल्या परिस्थितींत जेजू कळीत जाले तिच्या काळजाचे अत्रेग आनी तिची तान आनी भूक जेजू स्वयं धवाधवी त्या सुवातेर गेलो जेजू स्वयं म्हज्या मोगाचें त्या सुवातेर गेलो आनी त्या स्त्रियेक जेजू मेळ्ळो म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज तुज्या आनी म्हजे भितरली संवय ते जेजू कळीत आसा तुज्या आनी म्हजे भितर उण्यापण ते जेजू कळीत आसा तूं आज उदरगती पावन सांपडालें म्हणल्या विशयान ते जेजू कळीत आसा हो भुरगो म्हणा लागलो ब्रदर खंयची कामां हात घालली फ्लॉप ब्रदर हांव सगळ्यांनी सांपडला ब्रदर भायर आसतो परतून हांव आयला हांव कन्फ्यूज जावन गेला एकच संवय कंटिन्यू म्हाका दोशी दिवन आसा हांवें कसं म्हणलें कांयच भियेनाका जॉन चॅप्टर 6:35 वाच कित्याक जिवीत दिवचो जेजू तुका जिवीत दितलो हर एक सकाळी ह्यो क्रिस्तांव मुखार बोस आनी ते जेजू सांग हांव अस्कत जेजू हांव अस्कत तूं आयलाय अस्कतकायची सगळे अस्कतकाय पयस करून ताका घटाय दिवच्या तूं आयलाय घटाय दिवच्या खातीर तूं आयलाय जेजू म्हजी अस्कतकाय पयस कर ताणें एक चॅलेंज केलें हर एक दीस हांव ह्यो क्रिस्तांव मुखार बसता हर एक सकाळी उठोवन हांव जेजू लागीं बसता ताचे कूड आनी रगत हांव सेवता तातूंत म्हाका घटाय मेळटली हे ताणें सगळी एवकरिस्टीक अजापां आमच्या चॅनलार जायते आसा एवकरिस्टीक मेरिकल ताणें पळयले खंयच्या गांवांत एवकरिस्ट कशें चल्ले युट्यूबार ताणें सर्च केले आमच्या चॅनल लिंक आसते सगळे ताणें सर्च केलें म्हज्या मोगाचेर पळयलें एवकरिस्त अखंड भावार्थ ताका उब जालो हर एक मिसाव येता आसतना उंडो घेता आसतना जेजूचें मांस म्हण तो फील करतलो जेजूचें रगत म्हण तो फील करतलो स्वयं एवकरिस्ताच्या बलिदाना म्हज्या मोगाचेर मिसाचें बलिदाना तर जेजू पळोवंक सुरू केलें उलोवंक लागलो भासाभास करूंक लागलो आनी म्हणा लागलो की संवय म्हजे भितर जी संवय तुज्यान मात्र पयस करूंक जाता तो म्हणटा गी ब्रदर 21 दिसां भितर जेजून सगळी म्हजी संवय हांव सुटकाला पयली आज हांवें तो घट जाला की ती संवय म्हजी जिवितां आयली इतले टेंप आसली म्हणल्या विशयान म्हाका उडास ना सगळे देवान म्हज्या जिवितान विसरेशें करिशिल्लें मात्र न्हय हांव बळवून जावन ब्रदर आज देवान म्हाका इतल्या बरी वाट दाखयला की चिंतूकी सकना आनी तो म्हणटा की आमचो देव मोगाळ जावन आसा ताणें गायन म्हणलें जेजू मोगाळा जेजू दयाळा आमच्या आराधनांत ते गायन आसता जेजू मोगाळा जेजू दयाळा वय म्हज्या मोगाचेर जेजू मोगाळ जेजू दयाळ जेजू विस्वासी जावन आसा ह्या वर्सां
कश्टाच्या फाटल्यान देवा नाका, ह्या वर्सां अस्कतकेच्या फाटल्यान देवा नाका, ह्या वर्सां तुज्या जिविताक खंयची एक सकत आज खंयची भितर रिगला जाल्यार तातूंत कावचेन भिरांतीन सोदून सोदून करगोन बसो नाका. तूं तुज्या जेजूच्या मुखार वच, तूं तुज्या जेजूच्या लागीं राव, तूं तुज्या जेजूक उलो मार. कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू, खरी एक एवकरिस्ट मेरिकल तुवें पळयलें वयत जाल्यार उंडो आसलें मांस जालां, वायन आसलें रगत जालां, कितलो लोकांची जिवीत परिवर्तन जालां, कितलो बदलला म्हज्या मोगाचें न्हू, म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या वर्सां जेजू तूं खंय केदाळाय खंयच्याय वेळा हात लावंक शकता, मात्र न्हय की तुका उदरगतेक थंयच्यान पावोवंक शकता. जांफ्रो ठक्क जाल्या वाटेंत आनीक उजवाडाची वाट जेजू तूं उक्ते करून दाखोवंक शकता. त्या खातीर आज तुका सोडवण दितल्या, सुटका लाभयतल्या जिवंत जेजूक तुवें अनुभव करूंक जाय. आज प्रत्येक तरा म्हज्या ह्या दिसांनी जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. कितले घंटे मागणे करता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्हय, कितले रिती करता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्हय, कितलो उपास करता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्हय. जेजूक अनुभव करचे इम्पॉर्टंट जावन आसा. जेजूक अनुभव करचे म्हणल्यार तूं 26 वरां ताचें चिंतनान आसतय, ताचें थंय मग्न जावन आसतय. येताना वेताना वेताना हर एक घडी तूं जेजूचें नांव एकामेकाक दिवंक शकतय. जेजू थंय मग्न जावन रावता म्हणल्यार त्या खातीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 पळय, जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत 20:15 आमकां म्हणटा की तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार, तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार. कितले घंटे एकच कडेन म्हणटा की आमी 1 घंटो एकच कडेन बसून मागणें केलें, 1 घंटो मागणें करून भायर वचून 4 जाणां शिराप गाळी दिले वयत जाल्यार वायट वाटेक चलोवन आमी निग्लेक्ट करून आमचें जिवीतच म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आमच्या आवय बापायक भाव भयण्याक घोवाक बायले दुखयता जाल्यार त्या उतरांत अर्थ ना. त्या खातीर परतून वाचचें आमी रावशात जाल्यार, तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार, परतून वाचया तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां आणि म्हजी उतरां तुमचे- म्हजी उतार हर एकडें उसारले उतार. हांवें कशें कोडकारा बरें केले ते उतार, कशें सतमानल्या भाव भयणाक अजापाकांदा केले ते उतार, जिवीत दिवचे उतार. तूं जिवितांत तूं उबान धरशी जाल्यार, ते उतरां प्रमाणे चलशी जाल्यार, ते उतरां तूं मग्न जावन रावशी जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत. ती मागची गरज ना, देवच प्रोवायड करता. हे 3.5 वर्सांनी म्हज्या मोगाचें न्हू हांव सदां नीत म्हणल्यार बरी येवकरी सतय हर एक दिसा हांव बळवंत जावन देवाच्या उतराचेर हांव बळवंत जाते आसा. हांवें पळयलें हांवें कांयच मागूं ना, देवाक कळीत आसा सगळें कितें म्हाका दिवचें म्हणून. जावं फुरो थोड्या फावटी कश्ट पडटा, थोड्या फावटी अस्कत काय भोगता, थोड्या फावटी जावं फुरो आमी कश्टाक वळख जाता जाल्यार त्या कश्टांतल्यान देव आमकां निवारता. त्या खातीर हे वर्स जावंक जाय आमचे समृद्धेचे. 2023 बरी न्हय, 2024 अनेक मॅट मुखार काडचे वर्स जायचे. हांव म्हणटा की इतलेच बिजनेसांत पयशांतच न्हय, आत्मिकांत तूं वयर येशी. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रात आनी सगळें तुका मेळटलें. बंगलो जाय गी, घर जाय गी, जावं फुरो आज बरें काम जाय गी, उदरगते पावंड्या पावोवंक जाय गी, जावं फुरो एज्युकेशन मुखार वचूंक जाय गी, वॉट एवर कितेंय माग देव तुका दिता. बरी भलायकी जाय गी, हर एकान पयल्या मागा. हे पवित्र आत्म्या म्हजे देवोने म्हाका शिकय, जाणवायन बोर आदार दी, बळ दी म्हज्या मोगाचें न्हू. पयल्या मागा देवाची रासुची कृपा आनी सकत आमकां जण एकल्याक तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मारिफात फाव करून दी. आमेन. हे गायन थंय भाग घेवया म्हज्या मोगाचें न्हू आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. तुझे नावा कळटा तुजो मोगनी आटा, तुका हरसीता ए धन्या, तुका नावडता ए सोम्या, गोडवीक तुझी गाता. तुझे नावा कळटा तुजो मोगनी आटा, तुका हरसीता ए धन्या, तुका नावडता ए सोम्या, गोडवीक तुझी गाता. सुगी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटय, विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय, तुज्या सारक्या रुपीत केलय. तुका नांव वाडटा ए सोम्या, गोडवीक तुझी
तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाटा ये सोम्या गोडवी तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडटा ये सोम्या वळवी तुझी गाता तुझे नाव वाकडटा तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा ये सोम्या वळवी तुझी गाता तुझे नाव वाकडटा तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा ये सोम्या वळवी तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पताची टेस्टमनी दिवंक अशें येता. टेस्टमनी दिवंक गडाय केल्ल्या खातीर हांव देवा कडेन भगसणी मागता. हांवें म्हज्या चिरक्याचें एग्जाम बरोवंक पिटिशन घाल्लें तें तांणी बदल आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करना जाल्लें हांव आनी आतां ती एग्जाम पास जालो. दुसरी म्हजी टेस्टमनी ताका PR मेळच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें बदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी रिपीट करतेच आसल्या ताचें PR आमकां मेळ्ळें. आनी म्हजी तिसरी टेस्टमनी ताका ड्रायवींग लायसन्स जाय जाल्लें तें ताचें ड्रायवींग लायसन्सूय ताका मेळ्ळें. आनी म्हज्या भयणीच्या नातवाची चवथी टेस्टमनी म्हज्या भयणीच्या नातवाची तो एग्जामान मस्त फाटीं आहलो शिकोवंक मस्त फाटीं आहलो ताका तो मध्य आदी एग्जामान तो पास जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हणली ती बऱ्या तरान तो पास जालो. आनी म्हजी पोर बाळान जालें ताची बऱ्या तरान बाळान जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हणली तें बऱ्या तरान बाळान जालें. आनी पोर आमकां बोर काडलें. बोर काडटना हांवें देवा कडेन मागलें आमकां बरें उदक दी म्हणून. अशें आमकां बरें करून उदक मेळ्ळें जाल्यार तांचो बंडरास आयले आनी तांचो पंप देवंक आमकां जालो ना. हे देखून देवान येदें व्हडलें अजाप केल्या आनी ह्या देवाक आमी काळजांत हाडून अर्गां दिता. आनी तशेंच ब्रदर अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक देव धाराळ आशिर्वादां मागता. आनी तांचे मागणें संवसाराच्या पंथा पावच्या खातीर आमी मागता. आनी तांच्या टिमा खातीर आमी सदांच आमच्या तेरसार एक आमच्या दान मांडमरी आमी सदांच आमी भेटयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव आनी म्हजी धूव ताप येवन आस्पत्रेंत एडमीट जाल्लें हांव. तें बरें जालें देवाक अर्गां. पूण म्हजी पुरासाण वोंक रावूंक ना. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करनासलें हांव. आतां आमी बरीं आसा. आस्पत्रेंत हांव डिस्चार्ज जावन घरा आयलें हांव. देवाक आमी अर्गां दिता. आमचे पसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. सांगातच आमचे पसत मागण्या सर्वाचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. थँक्यू जीसस. 5 भासोणी आमी जाणेकली उसारया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फूट करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवेनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याची चिबो तुजे भस्म करच्यो नात. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 25 26 म्हणटा की सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव
आनी तुका शांती दिवं. 5 प्रत्येक तरां 2 टेस्टमनी आयकत आसतना प्रत्येक सर्वेस प्रॉब्लेम मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं, तुका शांती दिवं. तसो देव तुका आदारा पावो. 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे पयले साक्ष जावन आसा. पयल्यान पयले साक्ष दिवंक गडाय केल्ल्याक देवा कडेन बक्षाने मागता. म्हजो दवा आतां मस्तो दूख आसलो. मस्तो पडापडीन रातीची न्हीद पडनासली. मस्तो वकात केलें आनी साक्ष दिता म्हूण बसयलें. आतां म्हजो आतां दूख मस्तो गूण आसा. देवाक जावं हार्गा. दुसरी साक्ष, म्हज्या घरा मस्तो मूस आसले. हांव काम करतना जेवतना चलतना मस्तो म्हाका दुसून आसलें. घर सोन दावया म्हूण म्हाका बगतालें. जेजू कडेन मागलें आनी हांवें साक्ष दिता म्हूण बसयलें. आतां मूस उणें जाल्यात. देवाक जावं हार्गा. तिसरी साक्ष, म्हज्या घरांतली मुणजाती सडन पिडेन पडली. डॉक्टरा कडेन वचचें, फाटीं हाडचें, परतून वचचें, फाटीं हाडचें. देवा कडेन मागलें आनी साक्ष दिता म्हूण बसयलें. आतां म्हज्यो मुणजाती हुशार आसात. देवाक जावं हार्गा. होगळाप आनी स्तुती. तशेंच म्हाका साबार वाटांनी देवान म्हाका मागिल्लें दिलां. तसो हांव उपकार बावरतां आनी हार्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या टिमाक देव ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता हांव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव विनुता कासरगोड टावन. पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा. मस्त वर्सांतान म्हाका घर येताले प्रॉब्लेम आसले. खंय म्हाका वचून रावोंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाश लागीं पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें डेली रिपीट करनासलीं. दिसाचे फूल डे हांव तेणें घेताना रिपीट करनासलीं. आतां म्हजें घर येतालें मस्त उणें जालां. म्हजी घरचीं म्हणटात आतां मस्त उणें आसा म्हणून. हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हाका एलर्जी शेळ आसली. 2 दिसाक एक फावटी हांव टॅबलेट काडून येवन आसली. आतां म्हाका 15 डेसाक एक फावटी टॅबलेट काडून गेल्यार पावता. ही शेळ गूण केल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुताकी तशेंच काफा प्रॉब्लेमू शेळ पुरो जावनूच आसली ताका. आतां ती मस्त उणी आसा. इतले व्हडा जापा केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची धाराळ आशिर्वाद लाभून दी म्हूण मागता. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. एगडी आमचे दोळे आमी दामप्याने मागया. मोगाळा बापा, आज आमी तुज्या लागीं समर्पण दिता. आज कामाक येता वेता आसतना राख आनी सांबाळ. कितली बाबडी खंतीन दुकान इरान बेजारान सॅड जावन हे मागणे आयकून कामाक वेते आसात. बापा तांकां आशिर्वादीत कर. इमिग्रेशनच्या भिरांतीत हांव खंयचेय कश्ट ह्या मोतीत वची दोन ती वेते आसात. प्रत्येक बापा ह्या भावाक ह्या भयणीक सोडय बापा. तुवें सांगलें म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हण बापा. तांकां तुजें समाधान दी. सुरक्षीत पयण करन त्या ऑफिसांत ती कामां ते वेता आसतना एक फ्रेश मायंड तेंचें जावं दी. तांचे मोतींतले सगळे दुबाव इरारे अडकळ नापयस जावं दी. तांकां मोतीक समाधान लाभ. घर काम करताली जावं फुरो आज घरांत आसता जावं फुरो बिजनेस वेताय जावं फुरो खंय तूं हाता गेल्ल्या कामां वता आसतना जावं फुरो मेडिकल आज खंयचे ते ब्लड टेस्ट वता जावं फुरो कोण ऑपरेशन आसा जावं फुरो आज खंयचे किमो आसा जावं फुरो खंयचे आज तुजे मोती ते राट्टावळ घेवन तूं वेते आसय. तो जेजू तुझ्या सांगाता येऊन दी. अनुभव कर. एवढे इगडी तुझे दोळे दाम अनुभव कर. सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज हांव मागता. ह्या बावणाचे आशिर्वादीत कर. बेसावानी बोर कृपेन बोर दैवी शक्तीन बोर बापा. तुझ्या पुत्र जेजूक अनुभव करचे सकत आज प्राप्त कर. खंय वेते आज तुवें हांव येता म्हणलो देव तूं जावन आसाय. जशवा 1:9 बापा तुझ्या भुरग्यांचे दर आशिर्वादीत कर. आशिर्वादीत कर. बेसावानी बोर कृपेन बोर हाता घाला हर एक कामाचेर तुझी कृपा देवे म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान हांवें तुमकां कळीत केल्ल्या बरी ह्या ब्रेस्तरा 12 तावन 6 वरां म्हणटा फाल्यांचो दीस 12 तावन 6 वरां विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंत आमी भायर दवरतले. हांव ह्या दिसा वेळ आसली येया आनी पवित्र सक्रामेंता वगर बसून संवसारांतल्या जण एकल्या भावबण्या खातीर मागया. संवसाराच्या कोणशान शुभ वर्तां परगटणी जावं दी. हर एका फिरगेचेंत आराधनांत जेजूक रूपरूपी पळोवचे भाग मनशाकुळा फावो जावं दी. आज मागया म्हज्या मोगाचेर विशेश रितीन. तशेंच फाल्यां 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान आनी 7 तावन 9 ओपन ग्रावंड आउटरीच हांव आनी एंटायर टीम ह्या जागा आसतले. ह्या भुरग्यांक तरणाट्यांक
वर्साचो पयलो ब्रेस्तां जावं सा व्हडा संख्येन येया आनी सगळी आशिर्वाद बेसांवां आमी जणेकली जोड घेवया तरणाट्या भुरग्यांक आनी प्रत्येक तरान विशेष आराधन तांकां आनी भलायकी नातल्या खातीर पिडेस्तांक विशेष मागणें जावन आसा इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले मोगाचे न्हू एकामेकाक सांगा तशेंच म्हयन्या पयलो शुक्रार 10 वरांतल्यान 3 वरां पर्यंत सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल त्या सुवातेर हर गांवाक आनी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेचें आराधन येया जणेकली एक शुक्रार उपास करून त्या सोमेची सकत आमी अनुभव करया अनेक विशेष मांडावळ जावन आसा वर्साच्या पयल्या म्हयन्यान 3 दिसाची ओपन कन्वेन्शन म्हळ्यार एक 3 दिसाची रिट्रीट रावूंक कितें जागो आसा सकाळी ब्रेकफास्ट जेवण सगळें त्या सुवातेर मेळटा म्हज्या मोगाचें न्हू 6, 7, 8 इज ओपन कन्वेन्शन सांगा एकामेका वर्साच्या पयल्या म्हयन्यान हे 3 दीस आमी रिट्रीट 3 दिसाची रिट्रीट करया तांतूं सगळो वर्स देव आमकां चलोवन उरदी देव आमकां राखून उरदी सगळें वायट तातून बंदड बंदकणितां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी पण 6, 7, 8 प्रत्येक बांदा शेर्ली बांदा गोवा म्हणल्यार सुवातेर डिवायन मर्सी इंटरसेशरी रिट्रीट सेंटर आसा लास्ट हांवें 2 दीस तें कन्वेन्शन केल्लें जायतो पावस असो जाल्यार हजारांनी लोक त्या सुवातेर आसतो गोवा सावंतवाडी मालवण आनी त्या कुशीनांतल्या सिंधुदुर्ग त्या कुशीनांतल्या जण एकला हे मोगाचे आनी वत्तायेचे आपोवणें जेजू तुमकां बऱ्यापणा मदीं आराधन करया ते जेजूक 3 दीस वर्ती सकताचे अनुभव करया सांगा आतांच आनी म्हाका हे कन्वेन्शन खातीर 6, 7, 8 प्रत्येक सकाळी 9:30 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत सांजेर 5 वरां पळय 3 दीस शनिवार आयतार सोमार तरणाट्यानो युवा जाणांनो भुरग्यांनो आयतारचें सुख येनासतना येया आनी प्रत्येक तरां वर्ती आशिर्वाद तुमी जोड घेवंक जाय तुमचो फुडार नंदन जाल्लो जावंक जाय ह्या वर्सां तुमच्या फुडाराचेर देव सर्गीची आशिर्वाद देव दी प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचें न्हू 17, 18, 19 कार्मेल आश्रम कटकेरे कोटेश्वरा म्हणल्यार सुवातेर सांजेचे 4 तावन 7 वरां पर्यंत त्या खातीर म्हजे 3 दीस कन्वेन्शन विशय एकामेकाक सांगा आनी व्हडा संख्येन येतो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी कृपेनी भरूं दी आनी विशेष रितीन आमी मागया जण एकल्या खातीर आमची इंटरसेशरी 24 hours इंटरसेशरी आसा कोणाक खंयची पेटिशन जाय तें घाला म्हज्या मोगाचेर सकाळचे मागणे हरिकले पळया आनी एकामेका धाडा देन पर 3 ते 4 म्हज्या मोगाचेर येवच्या सोमारातावन आमी प्रत्येक जिजून केल्या अजापा विशयान 33 मेरिकला विशयान नियाळटाव तातूंत एक अजाप आमच्या जिवितांत जावं दी आमेन आनी प्रत्येक तरांच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज जालो हालेलुया म्हजी एक साक्ष दिवंक आस येता सांगल्यार म्हाका एक 10 वर्सां पयलीं म्हजे दोळ्यांत एक सिरांचे प्रॉब्लम आसले ते हांवें तुमचे मागणे पळयले मागीर म्हाका आतां मस्त गूण ताजे मागीर म्हजी एक पांयांत सिरांची पिडा आसली गडे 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 ताणें म्हाका सिरांची वोण धरची ती हांव रडोन आसली म्हाका गूण जायनाय कितें हांव ते हांव तुमचे मागणे पळयले मागीर म्हाका हांव रडोन मागली आतां म्हाका गूण आसा तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या घोवाची ताका एक पांयांत मस्त सूज आसली कितले वखद केले खंय खंय गेले खंयचे वखद हांवें केले गूण नासले जाल्यार आतां हांवें जेजुडे मागून हांवें तुमच्या आराधनार रडोन मागलें आतां ताका मस्त सूद गूण आसा आतां ताका प्रॉब्लम उरलें ना चवथी साक्ष म्हज्या नात्रांक म्हज्या व्हडल्या धुवेक ताप आसलो ते हांवें जेजुडे मागलें ते म्हाका आतां मस्त गूण आसा म्हज्या भुरग्यांक आतां विस्कला येतात अर्गा तुका सुमिया जेजू वगलाप तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू ब्रदर प्रकाश ताज्या टिमांक देव बरें करून दी सदांच हांव मागता तुमच्या बसत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हा म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशिता म्हज्या भावाक कठीण ताप आशिल्लो तो ताका तापान वॉमिटींग स्टमक अपसेट बरो जावन आशिल्लें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी तें रिपीट करनात आसलें हांव 2 दिसांनी ताजो ताप सुटलो त्या देखून हांव देवाक अर्घ दिता दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या आंटीक ताप आयिल्लो तापान तिका स्टमक अपसेट वॉमिटींग विकनेस बरो जावन आशिल्लें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी तें रिपीट करनात आसलें हांव तिजो ताप एका हप्त्यान सुटल्या पासून हांव देवाक अर्घ दिता
टेस्टमनी लेट जावन दिल्ल्या पासत हांव देवातावन बक्षाने मागता. अर्घ तुका सुमे जेजू, ग्लब तुका सुमे जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका 2 वर्सां डिस्काचे प्रॉब्लेम आसलेले. मस्त वखदां केल्यारी काम केल्ले तक्षण परतून दूख येतेली. त्या दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमा कडेन मॅसेज घालून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. ते बाबार्थान जेजू कडेन मागून रिपीट करनंत आशिल्ली आनी म्हजी भलायकी मस्त बरी आसा. त्या देखून धन्या देवाक हांव म्हज्या काळजांत तावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा. म्हज्या पतीक दांतांच्या निज्जेची दूख आशिल्ली. त्या वेळार हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते बाबार्थान हांवें सांगूंक सुरू केलें आतां तो मस्त बरो आसा. ताची दूख ही उणी आसा. तशेंच म्हजी तिसरी साक्स म्हज्या पुताक UK शिकोवंक वचूंक तशेंच ताचें लोन पास जावचें पासत हांवें मागोवंक विनंती केली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. 2 कोरिंथियन 9:8 आनी फिलिपियन 4:19 हें हांवें बाबार्थान जेजू कडेन मागलें आनी म्हजी पूर आतांची कामां वेळार जेजून अजापी रितीन म्हणलें बरी कर्ण दिवन 1.5 म्हयन्या भितर तो UK वचून पावलो आनी ताची स्टडीज आतां कर्ण आसा. जेजूक म्हज्या काळजांत तावन हांव अर्गां दितां आनी धीन वाचतां. जय जय तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. आनी हेर साबार उपकार म्हाका म्हज्या जेजून केल्यात. ह्या मागण्यांत आमकां आमच्या कुटुंबान मस्त बरेपण जालां. साक्स दिवंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप भोगता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या एंटायर टिमाक हांव बरी भलायकी तशेंच तांचे मिसांव कामात जेजू तांकां बरी भलायकी पाठोवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन हेलेन म्हणून उलयतां. हांवें आमच्या दुवेच्या काजार बऱ्या तरेन जायचें म्हणून ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रातीक सकाळीं आनी प्रमाणान आमी फॅमिली आमी म्हणून आशिल्ल्या. देवाच्या दयेन आमचे दुवेचें काजार एका एंगेजमेंटांत दवरिल्लें. काजार जाता म्हणसर देवान आमकां हर एका मेटा आनी हर एका घडी आमकां राखून येला. पुरो बऱ्या तरेन जालें. देखून हांव देवा काळजांत अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक तांच्या खातीर हांव सदांच मागून आसा. मस्त देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमकां मस्त पयशांची अडचण आशिल्ली काजाराच्या टायमार. ताका हांवें पिटिशन घाल्लें. देवान आमकां स्टेप बाय स्टेप आमकां राखून सांबाळून दवरल्या खातीर हांव मस्त काळजांत अर्गां दितां. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड युअर टीम. प्रेज द लॉर्ड.